गोंय ही भोगभूमी न्हय म्हण काल तुवें स्टेटमेंट केलो आनी आमी पळयता आतां थंय जी तरेच्यो गजाली चलता वेदर यू एडमीट ऑर डोंट एडमीट द फॅक्ट रिमेन्स की कोस्टल बेल्टान ज्यो भोगाच्यो गजाली चलता थंय नासताली ती रशियन हू वॉज नॉट इवन हॅविंग अ वॅलीड बिजनेस विजा टू परफॉर्म देर पासून ज्यो बाकीच्यो ड्रग्स आसूं प्रॉस्टिट्युशन आसूं ह्यो ज्यो गजाली चलता इन द नेम ऑफ टुरिजम भाजपाक सोबना अशें दिसना. तूं फेसबुकाचेर थोडे माणकुलें गोंय म्हणून आनी अशे खुबशे गोवा पन्ने गोवा ओल्ड हेरिटेज गोवा अशे 2-4 सायटी आसा. हांव दाखयता तुका त्यो पळय. आनी रायट फ्रॉम द बिगनींग ज्या वेळाचेर पोर्तुगीज एरा हांगा आशिल्लो त्या वेळाचेर पासून गोंयचे कल्चरान भितर कशे भायले लोक म्हणजे ताका आमी हांगसरले लोक हिप्पी म्हणटाले. ते हिप्पी हांगा येताले, कळंगूट आसतले, वागातोर आसतले, अनेक आमचे कातरां आसात हातून भितर कळ्ळें न्ही. ते हातून भितर वागातोर या माये अशे अनेक जे आसात संदर्भ आसतले ते एक टुरिजमाचो सेंटर म्हूण आशिल्लो. आनी इल्लेशें हें सुंदर माणकुलें गोंय ते सगळे हांगा लिजर ऑर हांगा सुट्टी घालोवपाक येताले ते कालांतरान हळू हळू आतां लोक हांगा स्थायीक जावपाक लागले. आतांच वेल्यान जाल्यार तूं गुगल मार आनी चॅक कर. लिबरेट जाल्लें गोंय तेन्ना गोवा दमण एंड दीव म्हण आशिल्लें. आतां मागीर दादरा नगर हवेली जालें आनी गोंय हांगाच उरलें. ताजी लोकसंख्या त्या वेळाचेर 5,87,000 आशिल्ली. 3.5 लाख वोटर्स आशिल्ले. बरोबर. हे आंकडे आतांची जनरेशन जे पळय वॉट्सॅपाचेर हाजेर ताजेर भरता तांणी कितें तेंय बीन रिफर करपाक जाय. आनी त्या गोंयान भितर 5 लाख 3.5 लाखाच्या वोटरा वयल्यान आज 11 लाख वोटराचेर पाविल्ले आसा. भारतीय जनता पार्टी गोंयान हालीं आयिल्ली आसा. हे सगळे हातून भितर प्लॅनिंगच्या प्रॉस्पेक्टिवान भितर आनी हातून भितर जेन्ना पळय विचार करता तेन्ना म्हणून हांव केन्नाय म्हणटा की कोणें दिल्लें आसा हें. देश स्वतंत्र जाल्यार 80 वर्सां जायत आयलीं आनी गोंय लिबरेट जावपाक गेल्यार 65 वर्सां जालेलीं. 65 वर्सां कोणें भारतीय जनता पार्टीन रूल केलां? झाड येदें व्हडलें वाडलां ताजेर बेंदुल्ली चडल्यात आनी कितें म्हणटात कोंकणी भाशेन जर सामकें ते उलयलां तें कोणें भारतीय जनता पार्टीनच केलां. कारण तूं आयज सत्तेर आसा म्हणून ती जबाबदारी तुज्या खांद्यार आसा. त्या जबाबदारीच्या खांद्या वयल्यान तुका कोण तरी उलयतना तूं कितें करता काय म्हणून आतां विचारतलो. पण हें येदें व्हडलें हें करून दवरिल्लें आसा पयलींच्यान बरें आशिल्लें तर. आनी म्हणून तर लोकांच्या आधुनीक गरजा पुरोवपा खातीर हळू हळू त्या वेळाचेर जे ट्युरिस्ट वाडपाक लागले, हॉटेल्स वाडलीं. ते करता करता होम स्टे वाडले किंवा सेंटरां वाडची पडलीं. तश्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवच्यो पडल्यो. एक वटेच्यान आमचेच इकॉनॉमिस्ट आनी व्हडले इंटलेक्च्युअल विचारता की गोंय कितले पर्यंत सॅच्युरेट जावपाक लागला. हो एक पॉयंट आसा. मायनींग कितले पर्यंत उरतलें आनी फुडले एक आनी 10 वर्सां पर्यंत उरतलें. कदाचीत तें मागीर कांय मेळचेंच ना. माती गेली भितर पडना. मागीर कितें? आनी म्हणून गोंयचें दुसरो इन्कमूच ना. गोंयान प्रोडक्शनूय कांय ना. अनेक प्रश्न आसा. डिबेटीचे विशय वेगवेगळे. म्हणून गोंय ही सांस्कृतीक भूंय करपाचो प्रयत्न हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार करता. ते दिसना कांयच अटेम्प्ट. प्रत्येक गजाल कशी आसा दोनी कॉन्फरन्सीनी दिसता. दिसना कित्याक हांगासरले खंयचे देवळांचे पुनर हें आसत किंवा व्हडले गोंयचे व्हडले हें आसत सरकार तातूंत भितर 300 कोटी गोंयच्या साहेबा खातीर स्पेंड करता आसत किंवा खंयचे तरी मंदिराचे एकत्र हें आसतले ते व्हडले उत्सव आसतले किंवा हें सगळें कितें तर हें सांस्कृतीक हाजे कडेन वचना जाल्यार कित्या कडेन वता? मेन रूट कॉज आसा पळय न्ही ताका ते सांग न्ही. आनी हळू हळू मागीर वतलें न्ही तें. कशें आसा हळू हळू तें काबार जातलें न्ही. हे भारतीय जनता पार्टीन तयार करूं नाशिल्लें की हिप्पी कल्चर भारतीय जनता पार्टीन तयार करूंकच नाशिल्लें न्ही. हिप्पी कल्चर वॉज नॉट दॅट बॅड. हांव तशें म्हणना कल्चर म्हणटा थंय इट इज मच बॅड. हळू हळू शब्द भोग पळय वाद आनी म्हणजे डिबेट आसा जाल्यार तुमी आत्तां म्हटल्यार आमी म्हटला भोगभुमी न्ही म्हणटा. ते कित्याक लागून येताले तर भोग न्ही तर तो. तें कल्चर म्हणजे कितें तर तोकडे मुकडे कपडे घालून लोकांक दिसपाक लागलें की आवो जावो गोंय तुमारा म्हणून गोंयांत कितेंय चलता. मागीर तें कित्याक दिसता तें काडपाचो प्रयत्न करता न्ही. म्हणून हळू हळू जेन्ना सांस्कृतीक भुमी तयार जाता समजा एक देवळाच्या जे वातावरणान भितर तूं बिकनिंगान कितें घालून कल्चर घालून देवळा कडेन वतलो ना हळू हळू तुजे भितर तो हें सुरू जाता न्ही रिफॉर्म. आरे आपण एक वेगळे वातावरणान आसा आपण एक वेगळे संस्कृतीन आसा. हें सगळें जावपाक आनी एक 5 वर्सां 10 वर्सां वतलीं आनी तातूंत तुमी मात्र शंका ना. तुमी पळयतात GNH.